अधिक मोगाच्यानो सोमयाचो दीस आयताराचो दीस साबाचो दीस ह्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर वर्तो आमच्या देवाच्या शहरांत स्तुती ताका फावो. कीर्तन 40:8 पयली वळ साम 48:1. तर बोपोय सक्रामेंतान सोमया जेजूक आज आमी स्वागत करया आनी ताजें आराधन आमी करया. आराधन तुका सोमया धनिया पवित्र आत्म्या. केदे वर्तें भाग आमचे सोमयाचो दीस साबाचो दीस देवान आमकां दिल्लो दीस. ह्या दिसा सोमयाचें आराधन करचें, धनियाचें आराधन करचें, पवित्र आत्म्याचें आराधन करचें, सांतीसेम त्रिंदातीचें आराधन कर. आयचो दीस पवित्र करून घेवचो. देवाची आशिर्वादां बेसावां आमचेर मातनी आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या मोगाच्या समेस्तांचेर आनी सगळ्या मनशा कुळाचेर जोड घेवचे. तर सोमयाचेर आमचे दीस कसोवया आनी ताचें आराधन आमी करया. आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका तुका आराधन तुका
प्रज्ञा आराधंतुका सोनिया आराधंतुका सोमिया आराधंतुका पवित्रज्ञा हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आयताराच्या दिसा साबाताच्या दिसा समियाच्या पांयांतळा आमी वेळ करसूंक फावो जशें बेथानियाक समी जेजू गेल्ल्या वेळार मोरी लाजर आनी मार्ताच्या घरा समी जेजू शिकोवण दिवंक लागलो मोरी तरी जेजू च्या पांयांतळा बसोन जेजूचेरच दीस घाल ताणें उलयलें हर एक उतर तिणें आपल्या काळजांत जगोवन दवरलें तर मगाच्यानो आमी देवाची उतरां आमच्या काळजांत जगोवन दवरया पवित्र पुस्तक आमी उक्त करया पवित्र पुस्तक आपडतच मगाच्यानो आमचे हात पवित्र जातात वाचतच दोळे पवित्र जातात आनी आमच्या मोतींत ती चिंतना आठयत आसतना मौन पवित्र जाता काळजांत तसो मोग केल्ल्या वेळार काळीज पवित्र जाता आनी जियेल्ल्या वेळार आमचें सगळें जिवीतच पवित्र जाता मातनी सासणीक जिवीत आमी जोड घेता तर पवित्र पुस्तक उक्त करा मगाच्यानो प्लीज टेक साम 48 स्तोत्र 40 आनी 8 कीर्तन 40 आनी 8 48 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सियोन देवाचो पर्वत सियोन देवाचो पर्वत सर्वेस्पर वर्तो आमच्या देवाच्या शहरांत स्तुती ताका फावो ताचो पवित्र पर्वत उंच आनी सुंदर सगळ्या संवसाराचो आनंद सियोन पर्वत पयशिले उत्तरेंत वर्त्या रायांचे शहर देवान सियोनाच्या राजभवनांनी आपुणूच घट्ट कोटे म्हणून दाखोवन दिलें पळया राय एकठांय जाले सांगाता मेळोन ते मुखार सरले पळयना फुडें तांकां झींट मारली ते आकांतले आनी पळोवन धांवले थंय तांचेर आयले थरथरे प्रसूत जातले स्त्रियेचेर येता तसले वळवळे तार्शीच्या तारवांचो नाश करता तसल्या वाऱ्या वादळा भशेन ते येतात दळबरांच्या सर्वेस्पराच्या शहरांत आमच्या देवाच्या शहरांत जे आमी आयकले ते आमी देखले देव ते शहर सदां काळ सांबाळटा तुज्या मंदिरान देवा तुजो मोग आमी नियाळटा जशें तुजें नांव देवा तशें तुजी स्तुती प्रतिमेच्या सीमा पर्यंत पावता तुझ्या उजव्या हातांत बरोन आसा नीत तुझ्या न्याय निर्णयाक लागून सियोन पर्वत संतोषता जुदाचो धुवो आनंद भोगतात सियोनाक भोवाडो काडा ताचे भोवती चला ताचे बुरूज मेजा ताचे पागोर पळोवन घेया ताच्या रावळेराची तपासणी करा अशें तुमी फुडल्या संततीक सांगूंक शकतल्यात हो तो देव आमचो देव सासनाच्या सासनाक तो आमचो फुडारी सदां काळ हालेलुया होसाना हालेलुया संतोषान तर मोगाच्यान आमी घावया सांगात आमी मेळया जेजू सोम्या होगडसिया B37 पेज नंबर 54 पान नंबर 50 आनी 4 पेज नंबर 54 B37 B30 आनी 7 सांगात आमी मेळया जेजू सोम्या होगडसिया व्हडा संतोषान ताळयो पेटो सांगत आमी मेळया जेजू सोम्या होगडसिया सांगत आमी लाडवड मेळो जेजू सोम्या होगडसिया
सांगत आम्ही ल्हान व्हड मेळून जेजू सोम्या होगोळसिया 예수 소명 오걸 होगोळसिया जेजू सोम्याक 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 होगोळसिया कितलो संतोष आमचो कितलो आनंद आमचो मंदिरान समी जेजू वस्ती करता म्हज्या तुज्या काळजान समी जेजू वस्ती करता मात न्ही आमच्या जिविताचे बुरूज आमच्या जिविताचे खोटें तो बळवंत शक्तिवंत करता पवित्र आत्म्यान आमकां अभिषेक करता मोरया माया सवय मेळोन आन बडव्यां सवय मेळोन सांता भक्तां सवय मेळोन निरंतरी देवाक अर्घ आनी होकार दिवया एकटाय आमी जाव्या सर्वेस्पराक वाखणया एकटाय आमी जाव्या एकरी जाव्या सर्वेस्वराक वाखाणुया एकटाय आमी ल्हान व्हड जावून सर्वेस्पराक वाखणया एकटाय आमी ल्हान व्हड जावून सर्वेस्वराक वाखाणुया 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 होगोळसिया सर्वेस्वराक होगोळसिया सर्वेस्वराक होगोळसिया सर्वेस्वराक होगोळसिया सर्वेस्वराक होगोळसिया हालेलुया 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 अर्घां तुका होगळाव तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 आमचो देव पवित्र इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनाचेर तो वस्ती करता देखो निरंतर ताका अर्घ आनी होगळाव दिवया हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्घ दिवया हालेलुया B6 पेज नंबर 38 30 आणि 8 हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्घ दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घ दिवया हालेलुया सोमी कितलो बरो खालतो आनी बळो सोमी कितलो बरो खालतो आनी बोळो ताच्या नावाक गावया आमी हालेलुया ताच्या नावाक गावया आमी हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घ दिवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घ दिवया हालेलुया अर्घ दिवया सोम्याक ताणें आमकां जिविताचें देणें दिलां बरी भलायकी दिल्या मोतीचो उजवाड दिला भावार्थ आमकां शिकयला भावार्थांत ल्हान व्हड केला बंब्या पुजा मुर्ती पुजा 8 मंत्रां पितीसपणां भुताची पुजा सगळ्यां तावन पयसरोंक ताणें आमकां उजवाड दिला जिव्या खऱ्या देवाची वळख आमकां दिल्या समिया जेजू क्रिस्त थंय आमची सोडवण केल्या पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमकां दिला आमकां सदांच राखला आनी सांबाळला आनी आज हो साबत असो दीस सोम्याचो दीस आमकां फोव केला हो पवित्र कुंभार घेवचे भाग सक्रामेंताचे जिविताने आमकां दिला त्या देवाक आमी अर्घ आनी होगळाव दिवया सोमी कितलो स्वादीक अति भोवमोलादीक अर्घ दिवया ताका आमी सदां सर्वदा
स्वादिक अति बहुमोलादिक सोमी कितलो स्वादिक अति भौमोलादिक अर्गा दिव्या ताका आम्ही सदा सर्वदा अर्गा दिव्या ताका आम्ही सदा सर्वदा हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आम्ही अर्गा दिव्या हल्लेलुया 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 सोम्याक आम्ही अर्गा दिव्या हल्लेलुया. लगभग 13 वर्सां पयले नोव्हेंबराच्या 15 तारीखेर विलखनूर म्हणल्या लागीं केरळांत थंयसर जेजू रायाच्या फिरगेचेर मिसाचें बलिदान भेटोवन आनी उपरांत थंयसर भोवपोई सक्रामेंताचें आराधन करता आसतना मनात एक बाप थॉमस पातिकल भोवपोईत येवक्रिस्त उबारता आसतना लोकांक आशिर्वाद दिवंक लोकांक थंयसर जेजूचें मुखामोळ दिसलें. जेजूचें मुखामोळ जेजू लागीं जेजूचें मुखामोळ तांकां दिसलें. जेजू तांचे लागीं उलयलो. जेजूचो अनुभव जालो. त्या पाद्र्यापाक मात न्ही थंयसर आसल्या समेस्त आनी ताजे उपरांत तो भोवपोईत येवक्रिस्त तसोच वय दवरलो. तो सुरक्षीत आसा. तो कांयच पाड जानासतना उरला. गेल्या त्या 12 वर्सांत जायत्या जाणाऱ्यांनी जायत्या तत्वशास्त्रांनी देवशास्त्रींनी येवन ताची परिशे केल्या आनी खरें अजाप थंयसर जालां. जेजूचें मुखामोळ त्या उंड्याचेर दिसलां आनी आतां पवित्र सभेन ते अधिकृत तरान ते स्विकार केलां. सोमी जेजूस त्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत लोकांक आपलें दर्शन दिवन आसा. हालेलुया होसाना. ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत मोगाचें न्हू जेजू म्हाका तुका दर्शन दिवन आसा. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखताय. तूं सत मानशी जाल्यार तूं भावार्थ दवरशी जाल्यार भावार्थांत आसा जाल्यार कितेंच ना. जेजू खरोच सर्गा संवसाराचो चडवणदार. आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी ताका पळयल्या बरी ना पूण मोगाचें न्हू आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक देव एक झळक दिता. देव एक प्रकाश भरीत खुणां दिता. त्या देवाचे हाजरपण आमी अनुभव करया. ताका अर्घ आनी होगलाप दिवया. ताची महिमा आमी गावया. सडवणदार सदां समसो भुजवणदार सोमी आमचो सडवणदार सदांच आमचो भुजवणदार. रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवतासो आधार. रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवतासो आधार. सोमी आमचो सडवणदार सदां समसो भुजवणदार. सोमी आमचो सडवणदार सदांच आमचो भुजवणदार. रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवतासो आधार. रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवतासो आधार. हल्लेलुया हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्घां दिवया. हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घां दिवया. हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्घां दिवया. हल्लेलुया सोम्याक आमी अर्घा दिव्या हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. अर्घां तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधन तुका पदवी तुका महिमा तुका. हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घां दिवया. हल्लेलुया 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 सोम्याक आमी अर्घां दिवया. हल्लेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सोम्याक आमी अर्घां दिवया. हालेलुया गावन मोगाचें नांव हालेलुया गावन सोम्याक अर्घ आनी होगळाप दिता आसतना विशेश जावन ह्या दैवी कुलो रितीर मंदिरांत डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की हांगासर मोगाचें नांव वेळ पाश्यार जाल्लो आमकां कळना. एक सर्गीचो अनुभव आमकां जाता की त्या देवाक अर्घ आनी होगळाप दितना मोरी मायाचो अनुभव आमकां जाता. मोरी माया आमच्या सांगाता मेळटा. ती आमच्या लागीं उलयल्या बरी आमी तिच्या लागीं उलयल्या बरी. सांगातास सांत भक्त सा लॉरेस सांत दुता देव सा फ्रांसीस सावेर मुडीफेचो जुजे वाज व्हड व्हड भगवंत पाद्रे पियो मदर तेरेसा सांत आंतोन हर एक सांत पेद्रू सांत पावल समेस्त सांत भक्त हजार जाल्लो अनुभव विशेश जावन श्रेश्ठ आंजबडवे आनी सगळे देवदूतांचो दळ 12,000 जाल्लो अनुभव आमकां जाता. मोगाचें नांव सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन आनी सांत जुजे फर्नांडमेट्स एस व्ही ते भगवंत सांत मोगाचें नांव आमकां सांगात दितात. आनी एस व्ही ते मार्तीर सांत वय सांत सांत ग्रेगरी सांत स्टॅनिस्लावस सांत लुईस सांत अलोशियस हे 4 जाण सांती मोगाचें आमकां सांगात दितात. कितलो संतोष कितलो आनंद मोगाचें दैवी इकलो रितीर मंदिरांत आराधन चलोवन आसा. आनी हें आराधन तुमकां तुमच्या घरा तुमी खंयसर आसात थंयसर इथें येवन पावता. खंयच्याय देशांत आसात. यू मे बी इन एनी कॉन्टिनेंट यू मे बी ऑन द सीज ऑर यू आर इन द फ्लायट बट खंयसर आसल्यार मोगाचें न्हू देवाचें वय देवाचे कृपा तुमच्या जिवितांत वळोन येता. देवाची आशिर्वादान देवाची बरी भलायकी देवातां सुटका सोडवण आनी पवित्र आत्म्याचो अभिशेक मोगाचें स्वीकार करा.
आज आयताराचो दीस जुलय म्हयन्यांत हो आयताराचो दीस जावन आसा जुलयाची ती 13 तारीख जावन आसा आनी आज आयताराच्या त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी वाचो वांजेल जावन आसा सामारिया घराची ओपार बऱ्या सामारिया घराची ओपार म्हळ्या आनी ह्या बऱ्या सामारिया घराच्या ओपार मुखाचे न्हू म्हाका तुका जायते दैवीक संदेश आसा आमच्या आध्यात्मीक बऱ्यापणाक आमच्या वाडावळीक म्हाकाचे न्हू अपुरबायची सूचना आसात प्रमुख संदेश आमी घेवन जावन आसा म्हजो शेजारी म्हजो इश्ट म्हजो सोयरो म्हजो संबंदीक म्हज्या गरजेक पावसो म्हज्या काळजाक अदीक लागशिल्लो कोण जायचे आनी कोण जावन आसा हे एक सवाल मोगाचें न्हू हे सवाल आमकां आमच्या काळजांत उदेव कारण एका शास्त्रीन जेजू लागीं येवन एक सवाल विचारलें कितें सवाल ताणें विचारलें सासणीक जिवीत मेळोवंक कितें करीचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हो शास्त्री मोगाचें कडली जावन एक ग्रेस्त मनीस देखून शास्त्र शिकोवंक त्या काळाचे नियम शास्त्र पेंटाट्यूक द लॉ द तोरा सांगातास वय जाणवायेचे बूक आनी सांगाताच प्रवादेंचे बूक वाचून ताचेर अध्ययन करून शिकोवन परिक्षेनी पास जावंक यशस्वी जोडूंक ताका साध्य जालां देखून तो एक शास्त्री जाला ही इज ए स्क्रायब म्हळ्यार ही इज ए ग्रॅज्युएट ऑर पोस्ट ग्रॅज्युएट अँड ही इज ए वेरी गुड एज्युकेशन क्वालिफायड पर्सन प्रोफेशनल एज्युकेशनली प्रोफेशनल पर्सन आनी हो जेजू लागीं येवन ताच्या बुद्धवंतकायेन एक सवाल विचारता म्हाका न्हू आमी सादारण जावन सवाल विचारचे आमकां गोत्त ना जाल्यार खंय वचाचें म्हणून वाट विचारची या हो जागो खंय आसा म्हणून या हो एक शब्द हाजो अर्थ कितें गी म्हणून हें एक वखत खंयच्या गरजे पडटा की आमी कळीत नासतना म्हाका सवाल विचारता पूण शास्त्री तशें न्ही आमी देवशास्त्र शिकलां तत्वशास्त्र आनी ग्रॅज्युएशन करता आसतना पोस्ट ग्रॅज्युएशन करतना थंयसर म्हाका जायते शिकलेले सवाल विचारतात तांकां कळीत ना म्हणून न्ही तांकां कळीत आसा म्हणून दाखोवच्या खातीर सवाल विचारतले आसात म्हळ्यार आनीकी चड तरान आपणाक मेळिल्ली जाणवाय हेरांक सांगता वांटून घेवच्या खातीर ते सवाल विचारतात देखून शास्त्री तो कळीत आसल्यारय जेजूक एक सवाल विचारता वय सासणीक जिवीत मेळोवंक कितें करीचें पयशे आस्त बदीक सगळें आसा जाणवाय आसा सगळें संवसाराची गिन्यान चैत त्या काळार आसलें आपणायलां आनी आतां सर्ती कितें करी जाय म्हणून आनी आतां मोगाचें न्हू जेजू सवालाक सवाल पाटी विचारता तर नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा कित्याक तूं शास्त्री न्ही तो शास्त्री जाल्यार तूं नियमशास्त्र शिकलाय न्ही ते नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा तुका कळीत आसा न्ही तर तुमच सांग म्हणून जेजू मोगाचें ताका सांगून आसा तर मोगाचें न्हू आनी तितल्यार तो ताका सांगता नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा म्हणून मोगाचें आमकां जायते संगती न्ही जाल्यार थोडे संगती कळीत आसात पोरण्या तेस्तामेंतांत नव्या तेस्तामेंतांत कितें सांगलां कितें बरयलां आनी सांगात आस सांता भक्तांनी कितें सांगलां पवीस सभा कितें आमकां शिकयता आनी आमकां आमचे वडील पाद्र्याप विस्पू बरे बरे शिकोवणदार ह्या कॅरिझमॅटीक रेतीरींत आमकां थंयसर कितें शिकोवन मेळ्ळ्या ही सगळीं जाणां आसा पूण म्हाकाचें न्हू जेजू परतून एक ताका सवाल विचारता तर तुवें म्हळें न्ही तुज्या तुवें पेल्याची सेवा करीचे पेल्याचो मोग करीचे जशें तूं तुजो मोग करताय देवाचो मोग करताय पेल्याचो मोग करीचे म्हणटाय तर तुजो पेलो म्हळ्यार कोण तो शास्त्री जेजूक सवाल करता जाल्यार जेजू ताका हे सवाल करता पूण जेजू सवाल करच्या पयलीं म्हाका एक लंब एक काणी तो सांगता या एक वपार तो सांगता ती जावन आसा बऱ्या सामारेगारची वपार ही हांवें तुमकां सांगाचें म्हणना तुमी जाणात ही एक व्यक्ती खंडी जावन ताणें जेजून सांगतना समजाचो जावंक पुरो तो जुदेवस तो जेरुसलेमांतावन जेरिकोच्या वाटेर आसलो जुदेवानी मोगाचें आपल्या घरांतावन जेरुसलेमाच्या वाटेक आसाची म्हणजे आपल्या जिविताच्या पातकांतावन खोटेपणांतावन नालिसायेतावन सुटका जोडून मेकळो जावन आनी देवा सरशीं ताणें वचाचें पूण हो एक व्यक्ती जेरुसलेमांतावन जेरिकोच्या वाटेर आसा जेरिको जावन आसा मोगाचें इट्स ए सिटी ऑफ हॅपनिंग आयच्या काळार म्हणटा न्ही हो थंयसर जायते संगती बरें करतात बरें म्हळ्यार थोडे पटी नालिसाई करता दर्याची तड आसा थंयसर दर्या तडीर लोक कितें करता अर्द विणगे जावन पडता आनी थोडे जाण सरोप येतात बेबदे जातात आनी थोडे जाण मोगाचें तसल्या शहरांत सर तरेचे नालिसायेचे संगती करतात सांगात आस वेपार वैवाटी करता जायती ग्रेस्काय आसा सांगात आस देवाचे उपादेश हर तरान मोडटात तसलो जागो सांकेतीक तरान गुर्तू तशें म्हळ्यार जेरिको पाड जागो म्हणून जेरिको बरो जागो पूण थोडे जाण जेरुसलेमांतावन थंय वेचें म्हळ्यार वय नालिसायेच्या जाग्यार तो वचून आसा देवातावन पयसरून आसा आतां ताणें केल्ली चूक तरी नालिसायेच्या वाटेन वेतना मोगाचें चोरांच्या हातांत तो सांपडटा जायते फावटी मोगाचें काळोखाची पदवी आमच्या जिवितांत येता कित्याक कारण आमीच काळोखाच्या जाग्यार आमी वता
ह्या हप्त्यांत रेतेर जाली आनी त्या रेतेर वेळार 100 जाणांनी सांगलें कळीत नासल्या बरी ती वचून देवळांत आनी बुताचे पुजा करच्या जाग्यार बॉम्बे पुजा मुर्ती पुजा करच्या जाग्यार माटमंत्रां जादूमंत्रां करच्या जाग्यार पावलीं कित्याक म्हण कळना जायना थोडे पटी इश्टांनी वेलें थोडे पटी पिकनिका म्हण गेल्ले वेळार गेलें आनी खंय दुसऱ्या जाग्यार वेताना वाटेर तांकां वचचेंच पडलें आनी थंयसर गेल्या उपरांत थंयसर पुजा करचें पडलें नमस्कार करचें पडलें वय त्या बॉम्ब्याक भेटयल्लें खायचें पडलें तसले वस्तू पियेचें पडलें आनी थोडे वस्तू घरा सयत हाडून दवरिचें पडलें अशें जिवीतच सांचें जायत्या कश्टांत सांपडलें आनी हो देव कश्टांत सांपडलो सोरांनी ताका मारलें बडयलें ताजें आंग वस्तूर पिंजून काडलें आनी ताज्या आंगार आसले आस्त बदी कितेंय आसा पयशे भांगार दिरवें सगळें काणवेलें आनी ताका अर्दो मारून उडोवन ते चलतस गेलें आतां ताका कोणें तरी कुमो करचें म्हाका जेन्ना त्या वाटेन आयले ताच्याच धर्माचे ताचेच भाशेचे ताच्याच गांवचे ताच्याच कुटुंबाचे ताचे सैरे दैरे ताचेच कोणी एकलो भाव भयणी आयले तो जावन आसा एकलो लेवी आनी एकलो याजक लेवी म्हळ्यार म्हाका न्हू याजकी कुळी असो तो आनी ताणें तरी खंडीत जावन एका कश्टातल्या कुमो करीचें आसलें पूण लेवी जावन आसून ताका थंयसर जेरुसलेमाच्या देवळांत जायतीं बरीं कामां करूंक आसलीं जावंक पुरो सेवा दिवंक आसली वेळार वचून पावपाचें देखून तो वेगी वतालो तो जेरुसलेमाक वतालो देवा लागीं वतालो पूण म्हाका देवाचें काम ताणें केलें ना ह्या जागी देवाचें काम करून जेरुसलेमाक वतालो पूण देवाचें काम एका दुर्बळ्याच्या कश्टातल्याच्या गरजान पोवचें तें ताणें केलें ना आनी आतां त्या वाटेर एक सामारियागार येतालो सामारियागार म्हळ्यार म्हाका न्हू संपूर्ण तरां जुदेव न्ही तेय जुदेवूच पूण तांच्या मदें मिक्स्ड मॅरेजीस जुदेव न्ही आसल्या लागीं संबंद आसले काजारां आसलीं कुटुंबांत तसले व्यक्ती आसले देखून तांचें रगत संपूर्ण तरां नितळ निर्मळ जुदेवांचें न्ही ते मिक्स्ड दुसऱ्या जाती कातीच्या लोकां सांगात बरसाले असल्यांक जुदेव कांटळटले मात न्ही तांकां ते पयस दवरतले ते संपूर्ण तरां देवाचे भुरगे म्हूण ते वळखनातले पूण आतां ह्या जुदेवाक गरजेक पडलो कोण वचू सामारियागार तो सामारियागार आयलो जेजू अशें सांगतना मोगाचें न्हू थंयसर असल्या फारिसेवांक जुदेवांक कितें जालें म्हणून सगळ्या आंगार उजो पेटल्या बरें जालें जेजू आमचेच विरोध उलयता म्हणल्या बरें ताका बगलें आनी शास्त्रीक बगलें आसतलें आपणाचेच विरोध उलयता हांवें दोबळ्या धाकट्यांची कुमो करची आसले कश्टातल्यांचे गरजांनी पावचें आसलें त्या दाळार न्ही जावन हांवें देवाचो पयलो उपादेश आनी त्या उपादेशा सारको आनी एक उपादेश दोनी पाळिल्ल्या बरें जाता देवाचो पयलो उपादेश म्हणटा सगळ्या तुज्या सक्तेन मनान आत्म्यान तुवें देवाचो मोग करी जाय आनी एक उपादेश जावन सगळे उपादेश सांगात गेल्ल्या वेळार जशें देवाचो तूं मोग करताय तशें तुजो मोग करताय तुज्या पेल्याचोय तुवें मोग करीचे आनी जर तर एकलो भाव कश्टांत आसा ताका कुमो करीचें आसलें सामारियागारान केलें देखून आतां जेजू सवाल विचारता शास्त्रीक त्या कश्टांत सांपडलेल्या जुदेवाक पेलो कोण म्हणजे लेवीगी याजागी या सामारियागार मोगाचें नांव शास्त्रीक दुसरो उपायच नासलो ताणें सांगाचेंच पडलें ताच्या गरजेन पावुल्लो म्हणलो सामारियागार म्हण ताणें म्हणून ना जेजून सामारियागार म्हळें पूण ह्या शास्त्रीन म्हळें ताच्या गरजेन पावुल्लो देखून मोगाचें नांव म्हजो तुजो पेलो कोण म्हजो तुजो पेलो कश्टांत आसलो आनी हांव कश्टांत आसतना म्हाका पावुल्लो मोगाचें नांव हे दोन संबंद मात्र सासणाक बाळटात म्हूण जेजू मोगाचें नांव शिकयता तर मोगाचें नांव आतां पयलो संदेश हांगा जावन आमी घेवंक कितें जावन आसा पयलो संदेश जावन आसा जेजू मोगाचें नांव दुबळ्यान तें आपणाकच सरी करता दुबळ्यान तें आपणाकच सरी करता थंयसर मातेवाच्या वांजेलांत 25व्या वर्सांत 40व्या बोलीर मॅथ्यू चॅप्टर 25:40 जेजू म्हणटा जें कितें तुवें ल्हानांतल्या ल्हानांक तुवें केलें तें म्हाकाच तुवें केलें तर मोगाचें नांव कोणी ल्हानांतलो ल्हान आसा भुकेला ताणेला कश्ट जाता तांकां जेजू आपणाक सरी करता तांचे थंय मोगाचें नांव आमी जेजूक पळयचें जॉन क्रिस्तोस्तम सांत तो म्हणटा मेल्ल्यांक जीव करचे प्रास भुकेल्ल्यांक जेवंक दिवच्यांत मोगाचें नांव श्रेश्ठता आसा मेल्ल्यांक जीव करचे प्रास भुकेल्ल्यांक उंडो दिवचें खाण जेवण दिवचें मोगाचें नांव श्रेश्ठ ती वर्ती श्रेश्ठ सेवा जावन आसा आमी जाणा मादर तेरेसाच्या जिवितांत तसलींच गणितां घडल्यान एक फावटी मादर तेरेसा भोव मेळकुट्या एका मनशाक कचऱ्याच्या डब्यान पडल्याक आनी आंगार रूं आसल्यांक मात न्ही आंगार मूस जळारी सगळे भोंवतल्याक वचोन पुटलून ताणें उखलता आसतना तें पळयल्लो एक नावाडदीक मिडिया पर्सन आमी म्हणटा वय रिपोर्टर टी व्हीचे न्यूज रिपोर्ट आनी करता ताणें थंयसर फोटो काडून
मदर तेरेसा कितें सांगलें, मदर तेरेसा म्हाका $1,000,000 दिले आसय तसल्या मनशाक हांव उखलचो ना म्हणटा आसतना मदर तेरेसा म्हणी म्हाका 1,000,000 न्ही, तुवें 1,000,000,000 दिल्यार हांव ताका उखलचें ना. तर तूं कित्याक उखलताय मदर तेरेसा म्हणटा आसतना ती म्हणाली, ह्या कश्ट केल्या तें म्हाका जेजू दिसता देखून हांव उखलतां. डॉलरा खातीर न्ही, पयशां खातीर न्ही, भांगारा खातीर न्ही, दिरव्या खातीर न्ही, जेजूक उखलच्या खातीर मोगाचें तिणें उखल्लें. देखून सांत ऑगस्टीन म्हणटा दया आनी सेवा सर बरेपणाचें मूळ. पयलें मोगाचें आमच्या जिवितांत कितें जायचें, दया आनी सेवा. देखून मोगाचें आज आमी देवा कडची कृपा मागया भोव पयस सक्रांतले जेजू लागीं आमच्या जिवितांत दया आसासै. पयलें कुटुंबाच्या आसांत ते दया आसासै. कश्ट केल्ल्यान ते, उणें शिकलेल्यान ते, बुद्दवंतकाय नातल्ल्यान ते, ह्या ल्हान जाती खातीरच्या लोकां ते, दलितांत ते, भुकेल्ल्यान ते, शिकपाक फीस दिवंक जायनातल्यान ते, काजर जावंक कश्ट केल्ल्यान ते, काजारी जिवितांत कश्ट केल्ल्यान ते मोगाचें आमी दया दाखयचै. दुसरो संदेश मोगाचें आमच्या जिवितांत आमी जोडिचै. मोगाचें दुर्बळ्यांची सेवा करची, कश्टल्यांची सेवा करची. मोगाचें ही एक विनसवण न्ही, हो आदेश देवान दिवचो आदेश. दीस इज अ कमांड, इट इज नॉट ए चॉयस दॅट आय चूज. हांव दुर्बळांची सेवा करूंक विंचून काडटा ना, विंचून काडचें न्ही. देवान फरमायलां दुसरी वाट आमकां ना. देखून मोगाचें आमच्या मालगाड्यान सांगलां सर्गीची वाट आमच्या पेल्याच्या आंगणांतल्यान पाशार जाता. द वे टू हेवन पासस टू द कोर्ट यार्ड ऑफ युअर नेबर. आनी हो नेबर म्हळ्यार मोगाचें गरजेवंत, पिडेस्त, अनवरांत आसलो, समस्यांत आसलो, रुवान जाल्लो, गदादानातलो मोगाचें विन्सेंट डी पॉल, सांत विन्सेंट डी पॉल मोगाचें हर एक फावटी तो सांगतलो वसा दुर्बळ्या लागीं वसा आनी तुका थंय देव मेळटलो. आनी दुर्बळ्यां खातीरच आपलें जिवीत समर्पण दिल्लें विन्सेंट डी पॉल सांतान जावन आसा. देखून विन्सेंट डी पॉल सोसायटी आमच्या हर एका फिरगजेंत कितली समाज सेवा करता, आमच्या समाजान कितली बरेपणां केल्यान मोगाचें आमकां हुकास मेळटा. खंडी जावन SVPक आमी कुमक करीचै, SVPचे सांदे जावन आमी मोगाचें वावरीचै. तिसरें जावन आसा मोगाचें आमचें उदारपण आमचो भावार्थ प्रगट करता. तुका भावार्थ आसा गी कशें कळटा, तुज्या उदारपणा वरवीं, तुज्या दयाळेतें, तुज्या काकुतींत. म्हाका भावार्थ आसा म्हणून मोगाचें हांवें केवल सरमाव दिल्या, प्रवचन दिल्या पावना. हांवें दुर्बळ्या धाकट्यांच्या गरजांत पावुल्ल्या वेळार मात्र देखून जाकोबाच्या पत्रांत 2ऱ्या वचनांत 15व्या वळेर तावन 16वी वळ पर्यंत आमी वाचता. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 15 to 16. जर तर एक भाव या एक भयण ताच्या लागीं न्हेसोंक पांगरूंक साहित्य उस्तूर ना, सारकें उस्तूर ना, या भुकेला तानेला ताका आमी सांगूंक शकना वच बरें वस्तूर न्हेस, बरें कर ना, बरें जेव खा आनी समाधानान राव म्हण सांगूंक जायना म्हणटा जाकोब आपल्या पत्रांत. म्हणजे देवाचें उतर म्हणटा तसल्यांक पयलें न्हेसोंक पांगरोवन दिजें आमी, तांकां खावंक जेवंक दिजें. आमच्या सांगात आसलें तांचें तें वांटून घेतल्या मात्र आमचो भावार्थ खरो नीज भावार्थ. मोगाचें तेन्ना उडास येता COVID-19 लॉकडावन आसलें, आमकां घरा भायर वचोंक जावना, आमकां हांगासर सारकें जेवणाची आनी वेवस्था करूंक आमकां जावना. पूण मोगाचें आमच्या डिवायन कॉल सेंटराच्या मुखारच गांधी मैदान आसा. गांधी मैदानाच्या खुशेन थंयसर थोडे इल्ले आश्रय आसात, गव्हर्मेंटाचेच थोडी बिल्डींग आसात. थंयसर मायग्रंट्सांक घाल्लें, स्थळांतरकारांक, म्हणजे बिहार, ओरिसा, UP तेनेचो लोक हांगासर गांवांत काम करता, उत्तर कर्नाटकाचो, तांकां थंयसर रावंक दवरलें. उपरांत तांकां वेवस्था केल्ली हांगा जावन थंयसर वाहनाचे तांच्या घरा फाटी व्हरूंक. ते दवळ पर्यंत हांगासर आसतना सबार दीस खावंक जेवंक नासतना ती भुकेल्लीं तानेल्लीं आनी कश्ट नासलीं, तांची ल्हान ल्हान भुरगीं आसलीं. म्हाका विरमत दिसली. आमकां डिवायन कॉल सेंटर जावन भायर वचोंक परवडगी नातली. आनी हांवें तांचे कश्ट सांगता आसतना आमचेच थोडे पाद्र्याप आनी थोडे जाण म्हणाले नाका नाका वेचचें नाका. मोगाचें आमी गेल्यार आमकां कोवीड येता, आमी मरता. पूण मोगाचें हांवें दृढ निर्धार घेतलो. हांवें म्हळें आमी वाचून कितें फायदो, जर तर ती मरती जाल्यार ती मायग्रेंट स्थळांतरकार आमच्या दोळ्या मुखार वचून आमच्या लागीं आसले आमी तांकां वांटून दिना जाल्यार मोगाचें हांव गेल्लो जावन आसा. थोडे सांगता वचून तांच्या खाणा जेवणाची विलवरी करून तांकां न्हेसोंक पांगरोवंक आनी रावोंक बरी सवलती करूंक हांव धैर्यान गेल्लो जावन आसा. देवा करगा COVID-19 वेळार देवान म्हाका सुरक्षीत सांबाळ्ळें आनी जायते जाणांचो जीव वाचोवंक व्हडल्या न्ही जाल्यार ल्हानशा माट्टार तरी म्हाकाय वावरूंक देवान फावो केलें. देखून म्हाका सेंट फ्रांसीस डी सेल्स म्हणटा जशें उलोवंक शिकायचें जाल्यार उलयचें आमी न्ही गे. जर तर आमी शिका जाय जाल्यार आमी शिका जाय,
तशेंच मोग करीचे जाल्यार आमी मोगांत आमकां समर्पण दिवचें. तशेंच मोगाचें न्हू आमी सेवा करन देवाचे भुरगे जायचे. चवथो संदेश आमकां मेळचो जावन आसा दिल्ल्यांत मोगाचें न्हू आमकां आशिर्वाद आसा. आमी जाणा पळय पुस्तकच आमकां म्हणटा दिल्ल्यांत आमी घेता दिल्ल्यांत आमी घेता. विशेश जावन मुणयो बूक आमकां सांगता 19:17 बोल बुक ऑफ प्रॉवर्ब्स चॅप्टर 19:17 जो दुबळ्यांक दया दाखयता तो सर्वेस्पराक रीण दिता आनी सर्वेस्पर ताच्या बऱ्या करण्याचें प्रतिफळ दिता. देखून मोगाचें एक भयण म्हणटा हांगासर रितीरीक आयिल्ली तिणें एका दुर्बळ्या चेडवाचे कश्ट पळयले आनी ताचे फीस दिवंक ती मुखार सरली. त्या दिसांनी तिका जायते पयशे भायर दिवंक आसले म्हळ्यार रीण काण गेले पाटी दिवंक आसले. पूण तिचे कडेन इल्ले पयशे आयिल्ल्या वेळार तिणें चिंतलें ह्या दुर्बळ्या चेडवाक शिकपाक पयशे नात हांवें दिना जाल्यार ताचें शिकपच अर्द्यार उरता ताका कॉलेजी एडमिशन मेळना ताचें कॉलेजी वेचंत फाटीं पडटा. देखून तिणें दिलें आनी ती म्हणटा मागीर एक हप्तो जायची जाल्यार कोणें एकल्यान तिका फोन करून सांगलें तुका कांय पयशांची गरज आसा गे म्हणटाना तिणें तिची गरज सांगली. तिणें 1,02,00,000 रुपया पाटीन दिवंक आसा आनी हांगासर एका भुरग्याक लगभग 50,000 फिसाची गरज आसली. तिणें म्हळ्यार आसले पयशे ताका दिले आनी आतां रीण दिवच्याक हांव कशें दिवचें म्हूण चिंतून आसा देवा कडेन मागोन आसा म्हणटना तिच्या मोगाच्या कुटुंबादारान तिका 4,00,000 रुपया दिले. 2,00,000 तिच्या बँकान दवरून वाडीन जिवंक 2,00,000 तिचे रीण फाटीं दिवंक. मोगाचें न्हू देव म्हणटा 100 वांट्यांनी प्रतिफळ फाव करता. कोरिंथकारां बरयल्या 2ऱ्या पत्रांत 9व्या वचनांत 6व्या वडीरतावन आमी वाचता हास्त्या तोंडान दिता तो देवाक मानवता तेन्ना ताका जाय पुरतें आसून उदारपणान दान धर्म करूंक की ताका जाय पुरतें आसा. दैवी कलोरेत्र मंदिराक दान दिलें आनी कितले जाणांनी मोगाच्यान आमकां साक्ष दिल्या. दैवी कलोरेत्र मंदिराक दान दिल्या उपरांत फादर आमकां कांय उणो पडोना आशिर्वादां वयर आशिर्वादां. एक भयण ह्या दिसांनी म्हणटा सावंतवाडीतावन फोन करता जुली म्हणून आनी तिचो पती जोसेफ. ती म्हणटा दैवी कलोरेत्र मंदिराक आमी थंयसर रेतीर करन थंयसर आमी काणीक गेल्या उपरांत आमकां कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळना. आमी चिंतले जायत्यो संगती बरें घर भुरग्यांचो बरो फुडार भविश्य हर एक संगती अपूर्वेचे देवान आमकां फोव केल्यात. हालेलुया. सर्ग उक्त कर मोगाच्यान देव आमचेर आशिर्वाद घालता. आनी 5वें जावन आसा आमी मोगाच्यान सेवा केल्ल्या वरवीं क्रिस्ताचें जिवीत आमी आपणायता. क्रिस्ताचें जिवीत आमचें जिवीत ताचें मिसांव आमचें मिसांव धर्मकाचें. जेसूचें उतरां आमी उडा जाय. लुका संवांजेल 6:18 बोल लूक चॅप्टर 4:18 जेसू कितें म्हणटा दुर्बळ्यांक बरी खबर परगडच्याक देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा ताणें म्हाका मागला. वय मोगाच्यान पवित्र आत्मा आमचेर कित्याक येता दुर्बळ्यांची सेवा करूंक दुर्बळ्यांच्या गरजांनी आमी पावोवंक. आनी 6वो संदेश 6th मॅसेज जावन आसा दान धर्म मोगाच्यान आमकां पवित्र करता भाग्यवान करता. मातेवास वांजेल 5:7 बोल मॅथ्यू चॅप्टर 5:7 समी जेसो म्हणटा भागी दया दाखयता ती कित्याक तांकां दया मेळटली. मोगाच्यान आमी दया दाखयतस देव आमचेर दया दाखयता. आमचे हर एक पातकां तो आमची बक्षिता. आनी 7वो अपूर्वेचो संदेश जावन आसा आमी दान धर्म करून कश्टांच्या गरजांनी पावतना मोगाच्यान देवाचें राज्य स्थापन जाता. आमी हेरांच्या गरजेन पावता आमच्या गरजेन हेर पावतात. आमी सगळ्या समाजेन सगळ्या मनशा कडेन भाव भयणी बरी जियेता. आमचेंच म्हणलें कांयच ना देवान दिल्लें तर आमचें सगळ्यांचें म्हणून सांगाता मेळोन माया मोगान एकवटान आमी जियेता. मोगाच्यान हाचे की वर्ते ह्यो भाग दुसरें कितें आसा सगळे मनशा कडेन माया मोगान जे जाल्यार मोगाच्यान आतां आसचीं झगडीं झुजां सगळीं रावतलीं. आमी एकामेका नाश करचें मसरान हग्यान आनी पुलीस स्टेशन कोर्ट कचेरी प्रिजन जैल आनी सगळें पयस सरतलें मोगाच्यान. सगळ्यांच्या उदरगती खातीर सगळें सांगाता मेळटा आसतना मोगाच्यान देवान आमकां जाय परतें दिलां सगळ्यांच्या गरजा खातीर. तेन्ना आमचो स्वार्थ अपस्वार्थ गर्व अहंकार सगळो पयस सरतलो. तर भोव पयस सक्रमेंताचेर मोगाच्यान आमी दिश्ट घाल भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागया सगळ्या मनशा कळा तें वय असलो मनोभाव येवन दी. आमी सगळ्यांनी माव मोगान एकवटान एकामेकाच्या सेवेंत एकामेकाच्या गरजांनी पावोन आमी जियेसय. देखून कन्नडांत एक बरें गीत आसा ಪ್ರೀತಿಸು ನೀ ಮಾನವ ನಿನ್ನ ನೆರೆಯವರ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಪ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದರೆ ನಿನಗೆ ಬರುವ ಲಾಭವೇನು. तर सगळ्यांचो तो मोग कर. आमचो दैविक कलोरेत्र मंदिराचो बूक दैविक मधुर गीतेಗಳು गीते संख्ये 117 ಪುಟ ಸಂಖ್ಯೆ 150 150 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್. ಸುನಿ ಮಾನವ ನಿನ್ನ ನೆರೆಯವರ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಪ ಮನುಜರ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದರೆ
ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಪ ಮನುಜರ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದರೆ ನಿನಗೆ ಬರುವ ಲಾಭವೇನು? ದೇವರು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದರು, ಅಂತೆಯೇ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರ ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದರು. ದೇವರು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದರು, ಅಂತೆಯೇ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರ ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದರು. ಕಾಣು ನೀ ಅವರಲ್ಲಿ ದೇವರೂಪ, ಪ್ರೀತಿಸು ಅವರನ್ನು ನಿನ್ನ ಹಾಗೆಯೇ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆಯೇ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆಯೇ. ಪ್ರೀತಿಸು ನೀ ಮಾನವ ನಿನ್ನ ನೆರೆಯವರ. कितले आम्ही मोग करची, दुसऱ्यांची सेवा करची, कितली आमकां गरज आसा. आमचो पयलोचो बाब साहेब फ्रांसीस आमकां म्हणटालो, दुबळ्यांक दुबळी जावन आसात ही गजमतीची आस्त बदीक आनी दिरवें. आनी तो म्हणटा दुबळी आसल्या वरवीं पयस सभा आसा. हें लॉरेस दियोकानाक बरें समजलें. देखून ही गजमतीची आस्त बदीक ग्रेस्काय सगळें दुर्बळ्यांक सांगता ताणें वांटून घेतली जावन आसा. तांच्या हाल उपद्रवांक ताजें काळीज रडलेलें जावन आसा. वय मोगाचे न्हू, दुबळी जावन आसात ही गजमतीची आस्त बदीक. कित्याक ती दुबळी जावन आसात, गरजेंत आसात, तात्वार आसात, देखून देवाक उलो मारतात. देवाक उलो मारलेली देवाची भुरगीं पवित्र सभा जावन आसा. मोगाचे न्हू, दुर्बळ्यांचो एकवट. तर मोगाचे आमच्या जिवितांत दुर्बळ्यांक आमी कांठळचे नाका, दुर्बळ्यांक आमी पयस करचे नाका. दुर्बळ्यांक सांगता जियेत आसतना मोगाचे आमी खालती जाता, बळी जाता. ग्रेस्त सांगता, आस्त बदीक आसल्यां सांगता, वय संवसारी सवलती आसल्यां सांगता, रावल्यार आमी गर्वी जाता, हंकारी जाता, आबू स्वार्थान भरता. तर दुर्बळ्यां खातीर भक्तीपणान आमी मागया, गरजेवंतां खातीर व्हडा पातयेणेन आमी मागया. ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಾಣದ ನರರ ಪ್ರೀತಿಸದೆ, ಕಾಣದ ದೇವರ ಹೇಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ಕಣ್ಣಿಗೆ ಕಾಣದ ನರರ ಪ್ರೀತಿಸದೆ, ಕಾಣದ ದೇವರ ಹೇಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವೆ. ಮೊದಲು ನೀ ಪ್ರೀತಿಸು ನಿನ್ನ ನೆರೆಯವರ. ಮೊದಲು ನೀ ಪ್ರೀತಿಸು ನಿನ್ನ ನೆರೆಯವರ. ಆಗ ನೀನು ಪ್ರೀತಿಪೆ ಏಕದೇವರ. ಆಗ ನೀ ಪ್ರೀತಿಪೆ ಏಕದೇವರ. ಏಕದೇವರ, ಏಕದೇವರ. ಪ್ರೀತಿಸು ನೀ ಮಾನವ ನಿನ್ನ ನೆರೆಯವರ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಪ ಮನುಜರ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿದರೆ ನಿನಗೆ ಬರುವ ಲಾಭವೇನು? ನಿನಗೆ ಬರುವ ಲಾಭವೇನು? ನಿನಗೆ ಬರುವ ಲಾಭವೇನು? वय सोमियान जेजू
जसे मदर तेरेसान दुबळ्या धाकट्यांचो मोग केलो आमी ताचो मोग कर तांच्या खातीर काळजान तावन मागता सुमिया जेजू तांची दया कर विशेश जावन पिडेस्त तांची आमच्या जिवितांत कोणीय आमकां आमच्या शेस्तामार आमच्या कुटुंबांत आमकां वळखीची आसात पिडेस्तां तांची सेवा करूंक आमी मुखार सरता तांकां कितेंय कुमोग करूंक आमी मुखार सरता तांकां धाकट्यार लागीं व्हरूंक ह्या तांच्या कश्टान तांकां सांगात दिवंक तांचे दुखां पसून काडूंक तांची सेवा करूंक आमी मुखार सरता सुमिया जेजू वय त्या पिडेस्तां ती त्या कश्टांतल्यान ती मदर तेरेसान तुका पळयलें सुमिया जेजू वय त्या कडकारांचे घाय पळयतना जेजू तूं जे खुर्साचे घाय तिणें पळयले आनी त्या नेणत्या भुरग्यांक आवय बापायनी सांडिल्ल्या वेळार अनाथ भुरग्यां पळयता आसतना जेजू तुकाच तिणें पळयलें वय तूं ल्हान आसतना हेरोद रायान तुका सयत जेजू बाळका लगाड काडून पळयलें तुका नेणत्या बाळशाक घेवन मोरी माय आनी तुजो पोस्को बापूय सांजो जे बाब इजिप्तांत धांवन गेली हे आमच्या दोळ्या मुखार दवर आमी अनाथांची गरजेवंताच्या गरजांत आमी पावा जाय वय दुखांत आसल्यांची दुखां आमी पुसून काडची बंदेत आसल्यांची आमी वचून भेट करी जाय तांकां बंदेत आसल्यांक जैलांत आसल्यांक भायर हाडूंक हर प्रयत्न आमी करी जाय वय सुमिया जेजू कितलेशे जाण अनाथ म्हूण बगतात निराश जातात देदेस्पर जातात जीव घात करूं आशेतात तांकां आमी बरोवसो दिचे वय सुमिया जेजू कितल्या जाणांक सैरीक जायना तांकां एक सैरीक जावंक आमी कुमोग करी जाय कितले जाणां सैरीक जाल्यार एक काजर जावंक जायना तांकां पयशांचो तत्वार आसा कोणाचें एक बरें काजर जावंक आमी तांकां कुमोग करी जाय कितले जाणांक घर नासतना कश्ट जातात वाऱ्या पावसाक ती आंकुडतात पोरणे घर तांचें कोलवांचें घर या पोरणे नोळ्यांचें घर पडोवंक जालां तसल्यांक एक नवें घर बांदूंक घर नातल्यांक घर दिवंक आमी कुमोग करी जाय कितले जाणां शिकोवंक आशेता तांकां फिसाक पयशे नात इस्काला वचून तांकां वस्त्रां नात पांयांक घालूंक मोचे या पांयांक घालूंक वाडोनात तांकां आमी कुमोग करी जाय कितल्या जाणांच्या घरांत वय दादलो ह्या कुटुंबाच्या सांदे बेबदे आसात सोरो पिवन तांणी तांचे कुटुंबच नाश केलां तांचें जिवीतच नाश केलां तसल्यांक आपण हाड आमी बरी रेतेर करीशें करन तांची मत जोडान तांणी सोरो सोडिशें वायट सवय सोडून कुटुंबांत माया मोगान जी अशें करीशें सुमिया जेजू आमच्या हर एक गरजो तुज्या मुखार आमी दवरता सुमिया आमची दया कर सुमिया आमची काकूत कर आधार तूं जायजे सुमिया जेजू तुज्या लागीं आमी परतून मागता सांगाता मेळोन आमी गायन करया आधार तूं आमकां सुमिया आधार तूं सुमिया जेणये आधार आमकां तूं सुमिया आधार आमकां तूं सुमिया जेणये आधार आमकां तूं सुमिया वय सुमिया जीव उजवाडांत जियेव आधार आमकां तूं सुमिया वय सुमिया जेजू आधार जा कितले जाणां तांच्या घरांत आसात तांकां कुमोग करतलीं कोण ना प्राय जाल्या तांकां दोगी भयणी आसात कश्ट जातात दंपरागांठी दूख आसा एका भयणीक देखून उठोवंक जायना दंपरागांठी सगळे जाल्यात 80 वर्सां उतरलीं दाक्तराक गेल्या दाक्तर म्हणटा आमी कांय करूंक जायना वखदां दिल्यार तुजे किडनी फेल जातात तुवें सोंसीसय तिका बेडार जावन उठोवन बाथरुमां वचोंक कस जाता तितलें तेवशें अशें वचोंक वाकारार वचसय त्या व्हीलचॅराचेर वचचेर पूण व्हीलचॅर लोटतलीं कोण ना तिची भयण इल्लें घरचें काम करता आनी रांदून वाडटा पूण ती कांय पहाड दूख ती बागोवन गेल्या ती कांय प्राय जाल्या 70 आनी 5 वर्सां ती कांय जाल्यान तांचो एकलो भाऊक तांच्या घरा आसा सांगाता आसा तो जायतो पियेता पियोन पडटा तांकां कुमोग करच्या बदला तांकां आनीक चड कस दिता उरलेले भाव परतून येवन आस्त बदीक तांच्या नांवार करून पळयता शिवाय तांकां खंयचेच कुमोग करूं जायना तांच्या बायलांनी सांगल्या पर्यंत ती आसात तांच्या बायलांनी ती सांगात मेळोन जागो आस्त बदीक विचारतात माती तांकांय प्राय जाल्यार तांकांय कांय कुमोग करूं जायना असले कितले जाणां आसात सुमिया जेजू तांकां तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता सुमिया जेजू आमकां समर्पण दिता तसल्यांक कुमोग करून तांच्या सेवेंत पावोवंक आमकां कृपा दी सुमिया जेजू SVP सोसायटी आसा आमच्या हर एका विर्गजीन सेंट विन्सेंट डी पॉल सोसायटी दोरपड्या धाकट्यांच्या गरजांत पावता तांच्या सांगाता मेळोन वावरूंक आमकां उदार मन दी सुमिया जेजू ग्रेस्त मनीस आसात जायतितले आस्त बदीक देणे तालीत आसले आसात तांणी उदार मनान SVPक आनी विविध तरांच्या वय समाज सेवेक तांणी उदार मनान दान दी शंकर घरनांतल्यांक घर मेळा शंकर कितले जाणांक काम जायना सुमिया जेजू तांच्या खातीर मागता जायते जाणांक पासपोर्ट जायना विजा जायना परगांव येतात विविध शहरांक वतात काम करूंक पळयता तांकां काम सोदूंक येताना काम मेळना सुमिया जेजू बऱ्यांतलें बरें शिकप शिकल्यात 10वी जाल्या PUC जाल्या ग्रॅज्युएशन जालां पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालां इंजिनियरींग केलां नर्स जाल्यांत लॉयर जाल्यांत मॅनेजमेंट तांणी केलां विविध तरांचे कोर्स केल्यात वय MBBS दाक्तेर जाल्यांत तरी काम मेळनासतना कश्ट जाता थोड्यांची विजा जायना थोडीं ती वय क्वॉलिफायींग एग्जाम IELTS OET
आनी दुसरे एग्जाम आसात इंग्लंडा वचूंक आयर्लंडा वचूंक अमेरिका कॅनडा ऑस्ट्रेलिया कितले बडी परीक्षा भरिल्या ती पास जायनात. थोडी जाणां थंय गेल्यात पूण काम मेळनासतना कश्ट जातात. तांकां आतां डिपोर्टेशन जाता कोणा परतून भारत देशा पाटीन धाडटा पूण भियेतात. कितले रीण काडलां लाखाचे रीण काडलां पाटीन दिवंक जायना. समया जेजो रडता समया जेजो दुखां गळयतात तांची दुखां आमची कन्न घेवन समया तांकां आधार जा म्हणून आमी तुजे लागीं परतून मागता. आधार तूं आमकां समया आधार आधार आमकां तूं सोमिया जिणयेन आधार आमकां तूं सोमिया जिणी आमची उजवाडांत जियेव आधार आमकां तूं सोमिया. सोमिया जेजू हांगासर दैवीक रित्री मंदिरांच्या सर रेतेरी खातीर आमी मागता. परवा विशेष इंग्लिशांत एक रेतीर आसा 17 तारखेतावन 20 तारखे पर्यंत 17th July to 20th July. Thursday evening this retreat begins. It ends on Sunday 20th July afternoon 1 o'clock. More and more people should come and receive divine blessings, deliverance, inner healing, anointing of the Holy Spirit, reconciliation. Yes, Lord, bless more and more people to come for this English deliverance and anointing retreat. Let more and more people be anointed with the Holy Spirit, delivered from the bondages of the evil and all curses, and receive inner healing. All the inner wounds have to be healed. Lord Jesus, bless many people to come to the Divine Call Retreat Center, which is your place of blessing. Many people should be blessed. वय समी जेजू ताज्या उपरांत येवची रेतेर आसा 20 आनी 4 तारखेतान 20 आनी 7 तारखे पर्यंत 24th प्रेस्तारा दिसा सांजे 6 वरां रेतेर सुरवात जाता. 20 आनी 7 तारखेर आयतारा दनपारांत रेती रेखेर जाता. त्या रेतीरेन 6 जाणांनी येवन आंतरीक बरी भलायकी सुडका सोडून पवित्र आत्म्याचो अभिषेक अनुभव करचे. समी जेजू 20 आनी 8 तारखेतान 28th July हांगासर विशेष जावन मादक द्रव्याक वळख जाल्ल्यांक आमाल्यांक खातीर विशेष रेतीर आसा. तांणी मातनी तांच्या कुटुंबाच्यांनी येवन कशें आमाल्यांक समजून घेवचें, तांचो मोग कर, तांची सेवा करीचे म्हण तांणी समजून घेवंक चड आनी चड लोकांनी हांगासर रेतीर घेवंक. जायते जाणांक सभाताराची बंदरी आसा तांचो सुटका मेळची. 20 आनी 8 तारखेर सोमाराच्या दिसा वय सकाळीं जावन हांगासर आमच्या त्या रेतीरेक चड आनी चड लोकांनी येवच्या खातीर कॅपुचीन फादऱ्याप हांगासर येतले. वय आशा किरण हासन थंयतावन वय ते मादक द्रव्यांक वळख जाल्ल्यांक सुटका दिवच्यान विशेष तांकां परिणती विशेष तांकां वय अनुभव तांकां आसा. तांचे तावन शिकण जोडूंक तांचे तावन मजत घेवन चड आनी चड ह्या आमाल पिवण्यातावन कोटाम नाश करचे तसल्या आनी आपणाकच नाश करता तसल्या आमाल पिवण्यातावन हरी एक मादक द्रव्याच्या त्या गुलामपणांतान सुटका सोडून समिया जेजू तांकां फावो कर. ह्या रेतीर सगळे बऱ्या तरां जावंक तुजो आधार आमी मागता. समिया जेजू आधार तूं आमकां समिया जेजू आधार आधार आमकां तूं सोमिया जिणयेन आधार आमकां तूं सोमिया जिणयेन आमची उजवाडांत जियेव आधार आमकां तूं सोमिया. मोगाच्यानो सुलाभयेन आमकां दुर्बळ धाकट्यांची सेवा करूंक जायना, तांच्या गरजांनी पावोंक जायना. जेन्ना आमी पवित्र आत्म्यान भरता मोगाच्यान हें सत आमकां उगडावें जाता की कितले आमी सेवा साखरी केल्या तितलेंच सरकार आमकां आशिर्वाद बेसांव आसा. देखून पवित्र आत्म्याच्या विशेष अभिषेका खातीर आमी मागया. पवित्र आत्म्याक आमी लालयोन मागया. ये पवित्र आत्म्या आमकां तुज्या सक्तेन बर आनी सेवा दिवंक आमकां कृपा दी. आमच्या कांताराच्या बुकांत आसा तें कांतार पवित्र आत्म्यान देवन ये सर्गींच्या सुखा पावून आत्म्या देवोन ये जिविताची झर जावन वाळोन ये पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची झर जावन वाळोन ये मोगा बांदा सोपागोर तूं सरगाराचा सागोर तूं मोगा बांदा सोपागोर तूं पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची झर जावन वाळोन ये पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची झर जावन वाळोन ये.
मनशाक जीवित तुवें हाडले संसाराक रूप तुवें दिलें मनशाक जिवीत तुवें दिलें पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची झर जावन वाळोन ये पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची झर जावन वाळोन ये जिविताची झर जावन वाळोन ये जिविताची झर जावन वाळोन ये हालेलुया हालेलुया शिरालालालालालालालुया हालेलुया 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 फेलिक्स तुजो बावळो दुखता तुका तो गोण करना आसा समीचेसो आनी कोणाक किडनीचे फेलियर आसा जीसस इज टचिंग यू एंड हिलिंग यू टायटस तुजे देवाचे आशिर्वाद आसा सेलेस्तीन तूं इस्रायल आसा देवाचे आशिर्वाद आसा मेटिल्डा हिल्डा मारिया सोनिया देवाचे आशिर्वाद आसा श्वेता स्मिता सिंथिया देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा देव तुका मोगान आपोवन आसा विलियम तो रडोन आसा देव तुजी दुकां पसून काडून आसा सियोन तुका आवय बापायचो मोग ना म्हण तुका बघता तुका मोग भरोन तुज्या बापान देव दिवन आसा निराश जायनाका देजस्पर जायनाका मोगाच्यान आमी देमेर पण या पपय साकरून जेसूचेर आमी दिश्ट केल्या तो तुका म्हाका आपोवन आसा तकली बागोवया ताचे आशिर्वाद चोडया हे देवाड्या सक्रामेंता म्हणलें गीत गावया आनी समयाचे आशिर्वाद चोडूंक आमी तयार जावया ये देवडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पुर्विल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रीती आधार्या सलवनवेच्या अस्कत वेश्म्या भावार्थाचे बळ देव्या जसे बापा तसे सुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सासना सासना एकाच ताळ्यान हसीता तुका दोगांच्या स्पेरयता समासमीना वाडता आमेन सर्गीन तावन तुवें तांकां उंडो दिलोय स्वातंत्र्य आसलो प्रार्थोया ये देवा ह्या पवित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय ह्या पवित्र मिस्तेरांक मान करता आसतना तुवें बसयलेले आमी जोडी शेंकर जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना आमेन